नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या गोमंतक टुडे या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना काणेकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. गोंयकारांची व्याख्या थारोवन ते प्रमाण कायदे करपाक काँग्रेस, गोवा आनी आप तयार आसा, जाल्यार आरजी केन्नाय एकठांय येवपाक तयार. गोमंतक टीव्हीचे मुलाखतीन मनोज परब एक्सक्लुझीव. गोविंदाक मंत्रिमंडळांतल्यान हांवेनूच काडला तो म्हजोच निर्णय, मुख्यमंत्री सावंतान केले स्पश्ट. काँग्रेसीक गोविंदाचो पुळको, हेर विरोधी फुडाऱ्यांच्यो गोविंदा आड आनी गोविंदा वटेन प्रतिक्रिया. मंत्री गोविंदाक काडप हो भाजपाचो निर्णय, भाजपा मगोपा युती फुडाराकूय उरतली कायम, सांगता मगोपाचो फुडारी दीपक ढवळीकर. सगळ्या सरकारी कार्यालयांनी, शिक्षणीक संस्थांनी आनी हेर कार्यालयांनी 21 जूनाक मनयतले आंतरराष्ट्रीय योग दीस. आयोजकांनी यो संगम वेबसायटीचेर नोंदणी करप गरजेचें, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची माहिती. पेडणे तामोशेच्या दूद उत्पादकांक मेळूंक ना दुदाचे पयशे, सोसायटीन चल्ला गैरकारभार. दूद उत्पादकांनी उक्तायल्या तिडक, सहकार मंत्र्यान घालचें लक्ष, दूद उत्पादकांची मागणी. मडगांव येवपी मास्टर प्लॅनाक थळाव्या लोकांचो विरोध, वॉर्डा प्रमाणे लोकांच्यो सुचोवण्यो घेवन उपरांतूच घेवचो फुडलो निर्णय, मडगांवकारांची मागणी. आता खबरो विस्तारान. हेर विरोधी पक्ष आमचे मागणे प्रमाण गोंयकारांची व्याख्या थारोवपाक आनी ते प्रमाण कायदे करपाक तयार आसत जाल्यार आमकां तांचे बरोबर एकठांय येवपाक कांयच हरकत ना. तेच प्रमाण काँग्रेसीन म्हादयचे बाबतींत आपली गोंयच्या हितान भुमिका जाहीर करची. ह्यो दोन गजाली मान्य आसात जाल्यार आरजी केन्नाय काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आनी आपा बरोबर येवपाक तयार. गोमंतक टीव्हीचे संचालक संपादक राजू नायक हांकां दिल्ल्या मुलाखतीन आरजीचो मनोज पयलेच खेपे उलयला. सावथ गोवान जी पळय हें कितें रेवोल्युशनायज लोकांनी करून दाखयलें तो तुका कांय प्रमाणात संदेश न्ही, तुवें एकठांय येवपाची गरज सो आसा. एकठांय येवपाक पळय कशें आहा, आमकां एकठांय येवपाक कांयच प्रॉब्लम ना, बट आमी आयज झगडटा कित्याक गोंयकारांच्या अस्तित्वाक लागून आनी गोंयकार कोण हो डिफायन जावपाक जाय. आमचो इतलोच मुद्दो आसा. आयज जर खंयचीय पॉलिटिकल पार्टी जावं ती काँग्रेस जावं, गोवा फॉरवर्ड जावं, आप जावं, जर हे पॉलिटिकल पार्टी जर गोंयकार कोण ह्या हेचेर जर आमच्या कडेन उलोवपाक तयार आसा, जर उलयता आनी एक मत जाता जाल्यार आमकां एकठांय येवपाक कांय प्रॉब्लम ना. आमकां आमचो मुद्दो तितलोच आसा की आमच्या गोंयान एक ल्हान स्टेट आनी ही गोंयकारांची आमची कॉम्युनिटी दिसान दीस कमी जायत आसा, मायग्रंट तांकां आवट नंबर करीत आसा. सो ते वोट बँक पॉलिटिक्स करतले काय गोंयकारांक लागून काम करतले हेजेर जर डिस्कशन करपाक तयार आसा, हेजेर जर ते कायदे करपाक तयार आसा, गोंयकारांक लागून लिटरली गोंयकार कोण हो डिफायन करून मागीर जर कायदे करपाक तयार आसा जाल्यार आमकां तेंच्या वांगडा वचपाक कसलोच प्रॉब्लम सो ना. हो तूं ह्या प्रोग्रामांतल्यान एक तांकां संदेश दिवपाचो. हय, पयलेच फावट सर हो संदेश दिता हांव की आमकां एकठांय येवपाक कसलोच प्रॉब्लम ना, बट आमकां गोंयांत झोपडपट्टे नाका, आमकां इल्लिगल बसते नाका, आमकां इल्लिगल स्क्रॅप यार्ड नाका, आमकां ड्युअल वोटींग कार्डां नाका, आमकां मायग्रंटांची गोंयांत दादागिरी नाका, आनीक आमकां मायग्रंट गोंयांत येवन हांगा व्हडले व्हडले बिल्डिंगे नाजाल्यार बस्ती तयार केल्ले नाका, कोमदाद लँडाचेर एन्क्रोच केला ते एन्क्रोचमेंट नाका. ह्या जर बारीक गजालींक, हे व्हडले गजाली न्हय, सिंपल हे आमी हे मागता की जे इल्लिगल आसा तेजेर आमी म्हणना कोण कायद्यान रावता तेका धांवड म्हूण, आमी म्हणटा लिगल आसा इल्लिगल आसा तेंकां तुमी धांवडा. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट आनी एक जो मुद्दो आसा जेचेर आमकां तेंच्या कडल्यान सगळ्यां कडल्यान एक शब्द जाय, एकमत जाय, उतर शब्द जाय. जाय, तो म्हटल्यार म्हादयचो. आयज काँग्रेस सरकार कर्नाटकान आसा, हांगा आसा. काँग्रेस सरकाराचो म्हादय कडेन थंय एक तेंचो स्टँड आसा, गोंयान काँग्रेस पार्टीचो एक स्टँड आसा. जाल्यार दोन स्टँड एका पार्टीचे जर जाता जाल्यार गोंयकार कोण डिफायन करपाक तेका नॅशनलिजम लागपाक जायना. जेन्ना Mhadei become a Good regional point. Issue, Good point. Regional issue in Karnataka, regional issue in Goa, आनी नॅशनल खरगे जावं राहुल गांधी जावं सगळे तोंडार टेप मारून ओग्गी आसा, जाल्यार गोंयकार कोण डिफायन करपाकूय काँग्रेसीक प्रॉब्लम जावपाक जायना. काँग्रेसीन तो करपाक जाय. जशें तुमी म्हटलें कॅथलीक वोट्स, कॅथलीक जे आमचे वोटर्स आहा तेंकां, गोंयकार आहा तेंकां गोंय हें खूब सामकें सामकें काळजा कडेन आसा काळजाचो कुडको आनी तेंकां तांच्या. पोगो हें खूब फील जाता. So at least तांकां लागून कित्याक काँग्रेसचे मेजॉरिटी वोटर्स आसा ते कॅथलीक आसा जाल्यार तेंच्यांनी मेजरली तांकां लागून तरी गोंयकार कोण तो डिफायन करपाक जाय. तांकां हे बसते कित्याक? सावथ गोवान मोती डोंगर आसा, जुवारी नगर आसा, हे कित्याक तांकां? गोविंदाक मंत्रिमंडळांतल्यान काडपाचो निर्णय आपलोच, ताका आपणेच काडला. गोविंदाक काडपा वेल्यान सुरू आशिल्ले आरते परते चर्चेक खुद्द मुख्यमंत्र्यान पूर्ण विराम दिला. दुसरे वटेन गोविंदाक बळीचो बकरो केला म्हूण काँग्रेसीक पुळको. गोविंदाक काडपा वेल्यान हेर राजकीय पक्षांच्या फुडारांच्यो ताचे फावरांत आनी ताच्या विरोधान प्रतिक्रिया. गोविंदाक मंत्रिमंडळांतल्यान काडपाच्या निर्णयाची जबाबदारी मुख्यमंत्र्यान स्वताचेर घेतली. Decided by me. आणि किती रिशफल जावपाच्या? गोविंदाक खंय बळीचो बकरो केलो म्हणून काँग्रेसीक पुळको. प्रदेशाध्यक्ष पाटकार आणि विरोधी पक्ष फुडारी युरी कितें म्हणटा ते आयकात. Officer discipline I think Govind गावडेक is I think a victim. म्हाका एक सांग, गोविंद गावडेक काडून कितें जातलें? Govind Gawde is a ST चो लिडर मरे, तुमी ताका काडून उडयलो म्हणल्यार तुमकां एसटी समाजाच्या लोकांक हेंच ना, सेंटिमेंटूच ना. दुसरें की Govind Gawde was not the real person who did the corruption. Govind Gawde might be the minister for art and culture, पूण खरो जर तर कोणें स्कॅम केल्लो, करप्शन केल्लें in Kala Akademi, it is a PWD minister which is headed by the chief minister. The recent dropping of Govind Gawde from the cabinet by Dr. Pramod Sawant is a reflection that the BJP is intolerant to those who expose corruption. This seems to be their policy of intolerance to corruption. गोविंदाक ह्या नादीच काडपाक जाय आशिल्लो म्हणून आरजीचो मनोज परब म्हणटा. प्रतिक्रिया ताचेर? गोविंद गावडेक काडपाक एक्चुअली सरकारान खूब लेट केलो, कित्याक गोविंद गावडेचो जो अहंकार आसलो आनी जो तो आपणाक शहनशाह समजतालो ताका एक्चुअली खूब पयलींच देंवोवपाक जाय आसलो आनी पळोवपाक गेल्यार ताची लायकीच नासली मिनिस्टर जावपाची. उलयतना भान दवरपाक जाय म्हणून भाजपाचो फुडारी विनय तेंडुलकराचो गोविंदाक चिमटो. कितें उलयतना जावं वागतना एक विचार करून वागपाक जाय. सगळ्यांक ग्रांटेड धरूं जायना. आपल्याचेर असो प्रसंग केन्नाच आयलो ना, एकदा आयिल्लो तेन्ना आपणे ढवळीकारांक वांगडाच काडून उडयल्ले आदलो मुख्यमंत्री पार्सेकारान सांगले. म्हाका असलें केन्ना सिच्युएशन येवंक नासलें. एकदां आयिल्ले ढवळीकार दोग जाण आसले, एकाच दिसान मेळिल्ले. अशें ओढाताण जावंक नासली. हांगा हें भरपूर हें जालें, पूण it has its own advantages. बरी चर्चा बिर्चा जाली, सगळ्यांचे पार्टिसिपेशन. गोविंदा प्रमाण हेर भ्रष्टाचारी मंत्र्याकूय काडून उडोवचे म्हणून आपाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकराची मागणी. नॅशनल गेम्स आशिल्ले किंवा कला अकादमीचो विशय आशिल्लो, हे सगळ्या विशयाचेर आमी उलयल्ले आनी आमी दाखयल्ले आनी सांगिल्ले की ह्या मंत्र्यान करप्शन केलां. त्या वेळार ताका काडलो ना, पूण जेन्ना त्या ह्या मंत्र्यान सरकाराचेर टिका केली आनी सरकार करप्शन करता म्हणून सांगलें त्या वेळार ताका काडलो. आमचें म्हणणें आसा की गोविंद गावडे जसो काडला तसो बाकीच्याय मंत्र्यांक काडचे, जांचेर आमी प्रूफ दाखोवन दिला की ते करप्शन करता म्हणून. Bureau report, Gomantak TV. राजकारणान तकलेर जेल आनी तोंडान साकर हें तत्व खूब म्हत्वाचें. गावडे ढवळीकार संघर्शान हेंच तत्व पाळपाक गोविंद फेल गेलो काय हाचेर चर्चा सुरू जाल्या. दुसरे वटेन गोविंदाक मंत्रिमंडळांतल्यान काडपाच्या निर्णयाचेर ताचो प्रतिस्पर्धी दीपक ढवळीकाराची मात सादूर आनी परिपक्व प्रतिक्रिया. पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. आयज फाल्यां करून निमणे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान गोविंद गावडेक बुधवारा आपल्या मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडयलो. उटाच्या कार्यावळींत गोविंदान केल्ली विधानां ताचे सामकीच आंगलट आयली. गोविंदाक काडून उडयले उपरांत प्रियोळांत लोकांनी माराणूय मारले. ह्या सगळ्याचेर ताचो राजकीय प्रतिस्पर्धी दीपक ढवळीकार कितें उलयता हाचेर सगल्यांची नदर आशिल्ली. मात दीपकान सादूर आनी तितलीच परिपक्व राजकीय प्रतिक्रिया दिल्या. गोविंदाक काडप हो तांच्या पक्षाचो निर्णय, आमी उलोवपाक शकनात. मगो भाजप युती फुडाराकूय तिगून उरतली म्हूण दीपक सांगता. लोकांनी माराण मारले ताचेर दीपक म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना. बघा, तो त्यांच्या भाजपामधील त्यांच्या पक्षाचा विषय आहे, तो आमचा विषय नाही आहे. आणि आम्ही त्याच्या युतीमध्ये आहोत आणि युती युतीचं सरकार पुढं आम्ही दोघांनी मिळून आम्ही युतीचं सरकार पुढं नेणार आहोत. आणि तो विषय आमकां घालना ना, पक्षाचो तो विशय आसा, भारतीय जनता पक्षाचो विशय आसा आनी ते कशे ते हाताळटले तेंच्या आमच्या हेतून कांय ना. No comments. सो राती अशें आयकलां की राती खूब फोगोट्या माराण बी पेटले, सो कितें लोकांक बरें दिसलें अशें कितें आसा? तुमचे कडेन कोणी कॉन्टेक्ट केला बी? हांव म्हाका कोणी कॉन्टेक्टूय करूं ना आनी हांव नाशिल्लोय बी हांगा. हांव जेन्ना 8 आयलो, 8:15 आयलो घरा कडेन तेन्ना हांवें न्यूज पळयली. खरें जाल्यार फोन सुद्दां पळोवंक नाशिल्लो. तेन्ना न्यूज पळयली की अशें अशें जालां, पूण मागीर तें म्हाका कोणीच कळना. फक्त सकाळीं जेन्ना पेपरार घातले आनी वॉट्सॅपार जेन्ना 2-3 हे आयले तेन्ना म्हाका कळ्ळें. उकल्ली जीब लायली टाळ्याक हो गोविंदाचो गूण ताकाच बादलो म्हूण सगळे जाण आतां जाहीर उलोवपाक लागल्यात. दुसरे वाटेन ताचे राजकी प्रतिस्पर्धी ढवळीकार मात परिस्थितीचो आढावो घेत आनी फुडाराची राजकी गणितां मतींत दवरून सादूर आनी राजकी नदरेन परिपक्व विधानां करतना दिश्टी पडटात. राजकारणात तकलेर झेल आनी तोंडात साखर आसपाक जाय अशें म्हणटात ते बेठेच न्ही हें गावडे ढवळीकार संघर्शांत स्पश्ट दिसून आयलां इतलें मात खरें. गोमंतक टीव्ही खातीर ब्युरो वांगडा फोंडेच्यान स्वप्नेश च्यारी. राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी कार्यालयांनी, शिक्षणीक संस्थांनी, पुलीस स्टेशनांनी, उजो पालोवपी दळांनी आनी हेर कार्यालयांनी 21 जूनाक आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयतले. कार्यावळीच्या आयोजकांनी योग संगम वेबसायटीचेर नोंदणी करप गरजेचें अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलां. योग दीस कार्यावळीची तयारी करपा खातीर जाल्ले बसकेंत मुख्यमंत्र्यान ही म्हायती दिली. योग दीस कार्यावळीची तयारी करपा खातीर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी डीएचएसाचे सचीव, आयुष संचालक आनी योग समितीच्या वांगड्या वांगडा बसका घेतली. राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी कार्यालयांनी, शिक्षणीक संस्थांनी, पुलीस स्टेशनांनी, उजो पालोवपी दळांनी आनी हेर कार्यालयांनी 21 जूनाक आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयतले. कार्यावळीच्या आयोजकांनी योग संगम वेबसायटीचेर नोंदणी करप गरजेचें आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. योगा डेच्या निमित्तान आयोजीत केल्ल्या आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक सरकाराच्या बरोबर गोंयांतल्यो सगळ्यो सामाजीक आनी योग क्षेत्रांत काम करपी सगळ्यो संस्था आज सरकाराच्या बरोबर आसात आनी तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन जशें म्हटलें तशें गोंयांतल्या प्रत्येक गांवा गांवांतल्यान योग पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी तेज्याच खातीर आमी पुराय एकूय गोंयांतलो गांव सुटचो ना की ज्या जाग्यार योगा जावंक ना. सरकाराच्या डिपार्टमेंटाच्या बरोबर गांवांत योगा जावप हो म्हत्वाचो आशिल्लो म्हणून आज आमी सगळ्या जाणांक बरोबर घेवन इंटरनॅशनल योगा डे मनोवपाचो थारायला. कार्यक्रम आमच्या डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अरविंद बाब खोटकर हांणी सांगला त्या प्रमाणे सकाळीं 6 वरांचेर सुरू जातलो, 8 वरांचेर पर्यंत ज्या ज्या जाग्याचेर ठरयल्या त्या त्या जाग्याचेर सगळे कार्यक्रम जातले हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी समेस्त गोंयकारांक हांव आव्हान करता, भुरग्यां सयत जाणट्यांकूय बी की तुमी एटलिस्ट सुरवात करात. म्हणजे बाप्पा पतंजली योग समिती बांदेकर हांणी म्हटलें त्या प्रमाणे एका दिसाची सुरवात ही तुमचें कंटिन्युअस जावचें म्हणून त्या दिसा तरी सुरवात करात आनी स्वस्थ भारत सशक्त भारत, स्वस्थ गोंय सशक्त गोंय हें करपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी योगात पार्टिसिपेट जावचें अशें म्हाका दिसता. ज्या ज्या जाग्याचेर योगा जातलो त्या सगळ्या जाणांनी रजिस्ट्रेशन करप गरजेचें आसा. आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंट आनी ऑर्गनायझेशन हांच्यांनी त्या सायटीचेर वचून it is an site is yoga Yoga Sangam, Yoga Sangam ह्या सायटीचेर वचून सगळ्या जाणांनी रजिस्टर्ड करचें जेणे करून गोंयांतले सगळे योगा जितक्या जाग्याचेर जागा जात योग करतले त्यो सगळ्यो प्लेसीसूय रजिस्टर्ड जावच्यो म्हणून सरकारान प्रयत्न केला. मजगती सरकारी, अनुदानीत, विना अनुदानीत, प्राथमीक, माध्यमीक, उच्च माध्यमीक आनी विशेश शाळांक 21 जूनाक जावपी 11व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसा खातीर नोंदणी करपाचे आदेश शिक्षण खात्यान दिले. हे विशींचे परिपत्रक शिक्षण खात्यान जारी केला. Bureau report, Gomantak TV. पेडण्या तामोशेच्या दूद उत्पादकांक दूद उत्पादन सहकारी सोसायटी अंतर्गत मेळपी दुदाचे पयशे फाटले 4 म्हयने जाले मेळूंक ना. तशेंच बोनस मेळना म्हूण दूद उत्पादक बरेच तिडकल्यात. सहकार मंत्र्यान ह्या प्रकारांत लक्ष घालचें अशे तरेची मागणी तांच्यांनी केल्या. हे पेडणे तामोशेचे दूद उत्पादक. तामोशेच्या दूद उत्पादक सहकारी सोसायटीत ते फाटलीं 15 वर्सां जालीं दूद घालतात. मात ह्या दूद उत्पादकांक फाटले 4 म्हयने जाले दुदाचे पयशे आनी बोनस मेळूंक ना. 100 लिटर दुदाची पुरवण करता तांकां दुदाचे पयशे वेळार मेळटात, मात गरीब शेतकाऱ्यांक पयशे कित्याक मेळनात असो प्रश्न दूद उत्पादकांनी केला. तशेंच सोसायटीत चलपी गैरकारभाराचेरूय दूद उत्पादकांनी तिडक उक्तायल्या. तेन्ना सहकार मंत्र्यान ह्या प्रकरणात लक्ष घालचें अशी मागणी तांच्यांनी केल्या. त्या आमच्या डेअरीक आमचे चेअरमॅनाची सून अनिशा सामंत आज 100-150 लिटर दुधाचो पुरवठो करता. तेका पेमेंट टायम टायम मेळटा कारण तेचो बिझनेस वेल सेटल आसा. आणि तेका अवॉर्ड तानावडे आणि प्रमोद सावंतनी दिल्लो आसा. चांगली गोष्ट आसा, त्याबद्दल आमचो काय ना. पण 100 लिटर दूध घालणाऱ्याक डेली पेमेंट मिळता अर्ध्या 15-15. पण बारीक सारीक शेतकरी आम्ही 5 लिटर 10 लिटर दूध घालतो, तेंका आमकां 4-4 महिने पेमेंट मिळना. ह्याची जरा हे करायची. सेक्रेटरी कोण हो? रवींद्र गवंडी. हा, तो कितें म्हणटा तेका तुमी मेळ्ळेत? तेका मेळ्ळे, तो सांगता ही चावी घ्या तुमची डेअरी घ्या हातात म्हणटा. आता कितल्या शेतकऱ्यांक पैसे दिवंक ना टोटल? ऑलरेडी एक सामान सोडलं तर तेका एक 15 महिन्याचं पेमेंट मिळतं. जेवढे शेतकरी टोटल कितले आहात शेतकरी? शेतकरी होते खूप, पण ह्यांच्या असे 70-80 सभासद आसले, ऍक्टिव्ह सभासद आसले, सध्या पण आता 30 आसत. गायी विकले कारण ह्यांच्या ह्या धंद्याक लागा. आणि सरकार योजना बंद करता, बंद करतात ती योजना. किती योजना बंद करताय सरकार बघणार नाही. सरकार ओके, सरकार लक्ष दवचं जरा, सहकार मंत्र्यांनी जास्त. पण आमकां पेमेंट जर रेग्युलर मिळालं तर आमचं सगळं संसार चलतो, आमचं त्याच्यावरच आम्ही उदरनिर्वाह असा ना. बरोबर. तुम्ही डेली दूध घालताले? डेली घालतो सकाळी. कितले लिटर घालताले दूध? 3-4 लिटर असता दिसाक. 3-4. आता कितल्या महिन्याचो पगार मेळोंक ना? आमकां तरी 20,000 दिवचे आसा. 20,000 दिवपाचे. आता कितले महिने झाले दिवपाचे आहात? जानेवारी पासूनच आहात. जानेवारी पासून एकदा दिवना ना मागीर तुम्ही तसे 2-2 1,000 2 हा थोडे थोडे दितात. कारण विचारूंक ना तू कित्याक कंप्लीट दिनाय का पेमेंट? तुम्ही म्हणता आपणाक येणारच नाही पगार झाल्या म्हणून आम्ही काय करूचा म्हणून असं म्हणतात. गोवा डेअरीक विचारला की तुम्ही पेमेंट आमचं पाठवणार ना, ते सांगतात 1 तारखेकच तुमचं पेमेंट आम्ही तुमच्या अकाउंटात पाठवतो. मग डेअरी बंद पडल्या कारणान मी हांगा दूध घालूंक येता तांबोशान. म्हाका पत्रादेवी खूब लांब पडटा आनी हो धंदो म्हाजो बापूय करता, म्हणजे पंढरीनाथ परब आनी म्हाजी आवय सविता पंढरीनाथ परब. आमी दोनय दूध घालता, म्हशीचें घालता आनी गायीचें घालता. म्हशीचें ना म्हटल्यार आमचें कशें 10 लिटर दूध जाता सबंद दिसा, तशेंच गायीचें 10 लिटर जाता. म्हाका इल्ल्या दिसा हो पयशे दितेत म्हणून सांगता. म्हाका दिसता म्हाजे तरी 4-5 म्हयन्याचे पयशे पेंडींग आहात आनी हेच्या पयलीं 2-3 वर्सां ते तशेंच पेंडींग आसले. आयज दितय फाल्यां दितय. आणि मुख्य कारण आमकां पेण ही बांद्याच्यान विक्री धाडची पडटा आनी ते पदरी पयशे आमकां घालचे पडटा. आमचे सरकारा कडेन एकच मागणी की आमचे रेगुलर पयशे मेळपाचे आनी हेंच्यांनी आमचे रेगुलर 15वड्याचे 15वडे हिशोब करपाचो. म्हाका आतां 6 वर्सां दूद घातलं, म्हाका अजून काय हे डेअरीन सभासद करून घेवंक ना. गोमंतक टीव्ही खातीर तांबोशेच्यान निवृत्ती शिरोडकार. मडगांव येवपी मास्टर प्लॅनाक थळाव्या लोकांनी खर विरोध केला. मास्टर प्लॅनाक आमचो विरोध ना, पूण दर एका वॉर्डान सर्वे करून लोकांच्यो सुचोवण्यो विचारांत घेवन उपरांतूच फुडलो निर्णय घेवचो म्हूण थळाव्या मडगांवकारांचें म्हणणें. स्टुडिओ पॉड एजन्सीन मास्टर प्लॅना विशीं सादरीकरण केलें तेन्ना थळाव्यांनी हो मुद्दो लावन धरलो. मास्टर प्लॅनाक आमचो विरोध ना. दर एका वॉर्डात वचून पयलीं सर्वे करचो आनी लोकांच्या सुचोवणे प्रमाणूच फुडलो निर्णय घेवचो. पयलींच आमकां काळखात दवरल्यात. ह्या फुडें खंयचोय निर्णय घेवच्या पयलीं आमकां विश्वासात घेतले ना जाल्यार कोर्टात वचपाक वेळ लागचो ना म्हणून थळाव्या मडगांवकारांनी शिटकावणी दिल्या. बिरेस्तारा स्टुडिओ पॉड एजन्सीच्या अधिकाऱ्यांनी मडगांव नगरपालिकेच्या हॉलात मास्टर प्लॅना विशीं सादरीकरण केलें तेन्ना थळाव्यांनी हो मुद्दो लावन धरलो. मजगती मडगांव नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार म्हणटा, स्टुडिओ पॉड एजन्सी ही केंद्र सरकारान नेमिल्ली एजन्सी. मडगांव शार एक सोबीत शार जावचें ह्याच हेतान हो मास्टर प्लॅन तयार करतात, पूण थळावे बेठेच विरोध करतात म्हणून शिरोडकाराचो दावो. हे जे कितें घडोवन हाडलां it is basically a farce. कित्याक ज्या ज्या लोकांच्या मनान डेव्हलपमेंट कित्याचें करपा आसता तांची प्लॅनिंगूय सारकें आसता. we thought that it was the development plan which is supposed to be submitted as per the Municipality Act to the District Planning Committee. ती जर तुमी आमीच ताजे खातीर कोर्टान गेल्ले आनी एक जजमेंट हाडिल्लो, ती अजून पर्यंत तांणी डेव्हलपमेंट प्लॅन केलोच ना. Now we are thinking of 2041. सध्या आयज जो मास्टर प्लॅनाच्या आतां म्युनिसिपालिटी दाखोवपाक गेल्ले लोकांक सांगलें, सजेशन घेवपाक आशिल्लें. सो आतां लास्ट तेंचे डिसायड केला की ते वॉर्ड वायज ते वचून सजेशन घेतले म्हणून लोकांचे कसो कितें मास्टर प्लॅन करपाक. म्हाज्या कितें हो जो दाखयल्या हो दिसपाक हो बरो दिसता, पळोवपाक बरें दाखयता पिक्चर, पण आमी हेजे ओपोज करता. कालूच आमच्या आमदार फातोड्याच्या आमदारान हेजे ओपोज केल्लो, आमी बी कावन्सिलर म्हणून आमी हे बजेटा ओपोज करता. We have demanded for a ward wise consultation of the people and they have to notify in advance that they will be coming to this particular ward or whichever ward they are. All 25 wards they have to visit and have consultations with the people of that particular ward in that ward itself. आमी खंयची एजन्सी अपॉयंट करूना, it is a सगळें टोटल गव्हर्मेंट प्रोसेस. गव्हर्मेंटान जी कंपनी अपॉयंट केल्या it's a world best company, is a award winner company अशें म्हणून आमकां म्हायती आसा. सो आमी म्हणलें कंपनी जरी गव्हर्मेंटान बरी अपॉयंट केला, just go ahead with that, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, आमी सगळें तें करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मलकर्णीकर. मंत्रिमंडळांतल्यान काडल्या उपरांत गोविंद गावडे समर्थक सरपंचाचेर अविश्वास थाराव दाखल जावपाक सुरवात जाल्या. बेतकी खांडोळाचे सरपंच विशाल नायक हांचेर 9 5 पंचांनी फोंडेच्या गट विकास कार्यालयांत अविश्वास थाराव दाखल केला. गावडेंक 24 वरांत आतां पयलो झटको. बेतकी खांडोळा पंचायतीत सरपंच बदलाचे वारे फाटल्या म्हयन्या सावन सुरू जाल्ले. विरोधक हे संदेची वाट पळयताले. तातूंत काल जाल्ले राजकी घडामोडी उपरांत आतां पंचायतींतूय बदल करपाच्यो हालचाली सुरू जाल्यात. बिरेस्तारा बेतकी खांडोळचे सरपंच विशाल नायक हांचे आड अविश्वास थाराव दाखल केला. पंच मनोज गांवकर, दिलीप नायक, उदय नायक, रमिता गावडे, निकिता फट्टे ह्या 5 पंच वांगड्यांनी गावडे समर्थक सरपंचा आड अविश्वास थाराव दाखल केला. भोमा आडकोण, तिवरे वर्गाव पंचायतींतल्या सरपंचाचेर लेगीत अविश्वास थाराव दाखल जावपाची शक्यताय आसा. तुमी कितें अविश्वास थाराव हाडला? बेतकी खांडोळा पंचायतीच्या सरपंचाचेर अविश्वास थाराव हाडलेलो आसा. कोण तो? विशाल नायक. कितले जाणांनी? 5 जाणां येयल्ले आसा. 5 जाणांनी? 5 जाणांनी हाडलेले. कितले मेंबर? 9 जाणांची पंचायत, 5 जाणांनी हाडल्या, बाकीच्या अजून म्हणूंक ना. सो रातीत तुमच्या आमदाराक मंत्रिमंडळाच्यान काडलेलो आसा आनी 24 तास पयलींच हो दुसरो झटको, अशें कितें जालें? आमकां पंचायतीच्या कामांत विस्वासान घेवप ना. आमी लोकां मेरेन 2 टर्म येयल्ले आसा. फाटल्या 2 टर्माक हांव सरपंच आहलो, पूण आतां लोक विचारतात ते कामाच जायना, कामाच जायना, कामाच जायना. एक इनकम सर्टिफिकेट 5-5 फावटी पंचायतीक मारची पडटा, रेजिडन्स सर्टिफिकेट परत परत घेवचें पडटा. लोकां खातीर आमी हें केल्लें आसा. मतदारसंघाचे आमदार गोविंद गावडे हांकां बुधवारा सांजचे मंत्रिमंडळांतल्यान काडल्याचे जाहीर जालें आनी त्या नंतर मतदारसंघाच्या पंचायतीच्या सरपंचाक बदलपाच्या हालचाली सुरू जाल्यो. आयज बेतकी खांडोळा पंचायतीचे सरपंच विशांत नायक यांचे विरुद्ध 5 पंचांनी अविश्वास ठराव दाखल केल्लो आसा. एकूण 9 पंच सदस्य आशिल्ले ह्या पंचायतीन 5 जाणांनी सायन करून आयज अविश्वास ठराव फोंडेच्या बी डी ओ ऑफिसान दिल्लो आसा. तशेंच मेळिल्ले म्हायती प्रमाणे आनी कांय 2-3 पंचायतीन सद्या सरपंच बदलपाची हालचाली सुरू जाल्ली आसा. ताका लागून येतल्या येता त्या 2 ते 3 दीस भितर आनी कांय पंचायतीक सरपंच बदलपाचे शक्यता व्यक्त केली जावं येता. गोविंद गावडे हांकां कालूच मंत्रिमंडळांतल्यान काडल्या नंतर राती माशेल भागान मोठ्या प्रमाणांत फटाक्याची आतशबाजी जाली आनी कोणी केली ही अजून पर्यंत कळ्ळें ना. पूण हांगा सद्या राजकीय समीकरणां बदलपाक लागल्या अशी लोक आतां चर्चा मतदारसंघाक करपाक लागल्या. फोंडेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी. गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कारवायां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मस्त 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 मस्त. युनिव्हर्सिटी मस्त, फ्युचर जबरदस्त. Join Parul university, Vadodara, Gujarat. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लडटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाये वांगडा पळया दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टायम बुलेटिनात. सबंद राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ, सत्तरी ते काणकोण आनी बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टायम बुलेटीन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार. तुमचे कडेन वेळ ना, तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो टॉप 25 लायव्ह रातच्या 8:30 वरांचेर. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचा आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठ्ठात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत